आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसा निमतान दिवचले हावजिंग बोर्डात त्रिवेणी सेल्फ हेल्प ग्रुपान बायलां खातीर खाशेलो फॅशन शो घडोवन हाडलो. मुखेल सोयरी म्हणून नामनेची गोंयची कलाकार आनी निर्माती सुचिता नार्वेकार हाजीर आशिल्ली. माझे नाव सुप्रिया मंगेश वेर्लेकर. हांव हाऊसवायफ बी आसा, जॉब बी करता. माझी 2 भुरगीं आसा. एकचें नाव मुग्धा, दुसऱ्याचें मनस्वी. त्यामुळे म्हाका हॉबीज आसा, पेंटींग, ड्रॉइंग, डान्सची, सिंगींगची आवड आसा. त्यामुळे म्हाका कसलें बंधन ना घरात. थँक्यू. आमी आजकाल खंयी वच पूण केन्नाच लोक आमकां सांगना की तुमचें नांव तुमी घेयात. लोक सदांच आमकां सांगता तुमच्या घोवाचें नांव उगाण्यांनी घेयात. तुमी आयकलां केन्ना आमकां सांगतात की तुमचें नांव तुमी उगाण्यांनी घेयात? कोणूच सांगना. पूण आयज आमकां भरपूर हांव आजांतल्यान खोशी भोगता की आमकां म्हाजें नांव म्हाका उगाण्यांत घेवंक मेळ्ळें. तर आयकात, म्हजें नांव जावन आसा मुन्नी म्हणटात म्हाका, पूण म्हजें नांव जावन आसा यशस्वी आनंद प्रभू गांवकर. तें हांव नांव तुमकां सांगलां, पूण हांव नांव म्हजें आतां उगाण्यांनी घेता. आयकात तर हां. शिर्डीचे साईबाबा, अक्कलकोटचे स्वामी. शिर्डीचे साईबाबा, अक्कलकोटचे स्वामी. यशस्वी म्हजें नांव, आनंदाची बायल आनी संघर्षाची आई. थँक्यू. सुचितान सांगले, बायलां फकत घर आनी भुरग्यांची जापसालदारकी सांबाळपा इतली मर्यादीत उरूंक फावना. स्वता खातीर थोडो वेळ काडचो. आयच्या काळात बायलांनी दर एका मळार मुखार येवप गरजेचें. स्वताची आवड आनी निवड पोसप तितलेंच म्हत्वाचें. देखून घर आनी भुरग्यांक पळयतना लेगीत बायलांक स्वता खातीर वेळ काडून स्वता खातीर जगपाक जाय. आयकात सुचिता नार्वेकाराक. महिला दिन, जागतिक महिला दिना निमतान सगळ्या महिलांक महिला दिसाची हुनहुनीत परबी त्रिवेणी सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तांची खरें म्हळ्यार तुस्त करपाक जाय. कारण आयज जेन्ना म्हाका इन्विटेशन दिलें ह्या प्रोग्रामाचें आनी हांवें जेन्ना इन्विटेशनाचेर नांव पळयलें रणरागिणी, अरे वा, त्या नांवानूच कितलो सुंदर अर्थ आसा. रणरागिणी, एक शूर बायल, वॉरियर. म्हणजे कितलेशे आमी जर अर्थ काडपाक गेलो जाल्यार कितलेशे अर्थ आसात आनी आमी खरेंच बायलां अशीच आसात. म्हणजे आमचो जर बायलांचो इतिहास जर पळयलो जाल्यार म्हणजे आमकां झांसी की राणी पळोवपाक मेळटा, राणी चिन्नम्मा, अशी कितलीशीं नांवां मेळटलीं. पूण मदल्या काळान म्हणजे जी बायलां लडटालीं ती बायलां मदल्या काळान खंय तरी भितरूच उरली, अबला नारी जाली. आनी तिणें स्वताक इतलें समजून घेतलें की आपूण अबला म्हणून की ती खंयच धाडस करून मुखार वचना जाली. पूण आतां परिस्थिती तशी ना. आमी 21व्या शतकान आसा. बायलां शिकल्यात, बायलां खूब मुखार सरल्यात आनी ती सरत रावपाक जाय. कारण बायलां मदीं एक जिद्द आसता. पूण म्हाका ती सदांच अशें एक गजाल जाणवता. म्हाका आतां हांगा खूब जाणां तरणाटी बशिल्लीं आसात, खुबश्यो तरणाट्यो चलयो आसात आनी ती चूक करची न्ही. आमी केन्ना तरी म्हणजे आमच्या प्रत्येक बायलेच्या मदीं एक स्वप्न आसतलें न्ही, आसताच तें. पूण तें स्वप्न सगळींच जाणां पुराय करपाक शकता अशें ना. कांय वेळा ती आवय बापायच्या जपणान उरता. बरें, आवय बापूय तांकां स्वप्नां दाखयता खरी, पूण ती लग्न जाल्या उपरांत कांय फावटी तांकां तांची घरची सपोर्ट करनाशिल्ल्यान सगळीं स्वप्नां तशींच गुठलोवन खुटाळ्याक लावची पडटा. पूण आमी केन्ना तरी आमच्या आवयक, आमच्या मम्मीक, आमच्या आईक केन्ना तरी विचारला काय तुज्या आवडीचो रंग खंयचो? आमकां खरेंच खबर आसा काय आमच्या आईचो आवडीचो रंग? केन्ना तरी तिका विचारला काय की तुका आवडटा कितें काय म्हणून? कारण अशें खुबशे फावटी अश्यो कितल्योश्यो आवयो आसतल्यो जी स्वता खायनासतना रावल्या पूण आपल्या भुरग्यांक दिल्या. तिणें सगळीं आपलीं स्वप्नां आपल्या पदराक बांदून दवरल्यात पूण आपल्या भुरग्यां खातीर जगल्या. पयलीं ती आवय बापायच्या जपणान जगली, मागीर ती माय मांव घोवाच्या जपणान जगली आनी जेन्ना भुरगीं जाता तेन्ना फक्त भुरग्यां खातीर तिणें झोकून दिलें. म्हणजे आपल्या स्वप्नांचो जो ग्लास आशिल्लो पळय न्ही, तो ग्लास तिणें कायमचो एम्प्टीच दवरलो, तो केन्नाच भरपाक दिलो ना. पण आतां तर हांव म्हणटा की हो ग्लास भरपाची वेळ आसा. तुमच्या स्वप्नांचो ग्लास भरात, तो फुलफील करपा खातीर, ती पुराय करपा खातीर वावरात. कारण तुम्ही जर तुमची स्वप्नां पुराय केली, तुमचो जर हो ग्लास भरिल्लो आसत, तो ग्लास दुसऱ्यांच्या लायफा मदीं थोडो थोडो ओतपाक मेळटलो. कारण आयज जर तुमी जर सशक्त आसत, तुमी जर सबला आसत जाल्यार तुमी दुसऱ्यांक सबला करपाक शकतली. कारण अशें म्हणटात की जिच्या हाती पाळण्याची दोरी तीच जगाचा उद्धार करी. जी सुशिक्षीत आसता तीच दुसऱ्यांक सुशिक्षीत करता. आनी बायल सुशिक्षीत आसप खूब म्हत्वाचें आसा.
बायल शिकपाक जाय आणि त्या खातीर हे बाळ कडून ल्हान आसतनाच्यान प्रत्येक आवयन आपल्या भुरग्यां मदीं घालप गरजेचें आसा.